अशें जायत म्हूण हांवें चिंतून नातलें मायकल. अशें जायत म्हूण हांवें चिंतून नातलें रोशन. अशें करीत म्हणून हांवें स्वप्नां ती चिंतून ना मायकल. सत्य सांगता रोशन, अशें करीत म्हणून हांवेंय स्वप्नान ती चिंतून नातलें. आसों दी सोडया, देवाची कुशी कोण जाणा. तूं आतां बेजार करिना. तुयी कांय बेजार करिना काय रोशन. आज ना तर फाल्यां फाटीं येतलें. न्हय, ताका कितें उणें पडलें आतां धांवूंक. तेंच हांवें म्हणचें, ताका धांवचे तसले कश्ट कितें आसले गी म्हणून. तुज्या लागीं धांवच्या पयलें कांय सांगो ना गिराणें. आं, धांवच्या पयलें कांय सांगो ना. तूं कोणाक विचारताय? तूं का विचारता सायबा. अरे सायबा, धांवला तुजी बायल सायबा, आनी तूं म्हज्या गाडीक विचारताय. सत्त ए धांवल्या तुजी बायल आनी तूं म्हज्या लागीं विचारताय. खाले उलयताय रोशन. म्हजी बायल खंय धांवला. आनी म्हजी बायल खंय धांवल्या सायबा. म्हजी बायल खंय धांवना सायब, हो थंयच आसा. म्हजी बायल खंय धांवना आनी खंय धांवल्या. कोणें सांगलें तुका आतां म्हजी बायल धांवल्या म्हणून. अरे मला मती, आतां म्हजी बायल धांवला म्हणून तुका कोणें सांगलें? म्हजी बायल धांवल्या म्हणून तुका कोणें सांगलें सांग. म्हाका तें अनिलान सांगलें. कोण अनिल कोण. तोच सायबा रेन्नीचो नवरो अनिल मॅनेजर. म्हाकाय तेत्ता अनिलान सांगलें पयर तुजी बायल आयतारा धांवल्या म्हणून. आनी म्हाकाय ताणें सांगलें तुजी बायल कुळारा धांवला म्हणून. तर आतां ही पुरा ताजी 3 कासाच्या फडफशाची कामां ही पुरा. येवून दितो खंयच्याकी, येवून दितो अन्नाडी, येवून दितो फडफशी, येवून दितो 3 कासांचो. ताका आतां उबेंच चिर्न ताजे सांबडे निसरवन बरो मसालो लावन त्या जेरेब्याक दिता आतां काबाब कर म्हणून. राव राव कित्याक म्हळ्यार आज काबाब ना म्हणून सांगल्यात न्ही पाद्रबान. आतां गोळी भाजी काबाब पुरा करया जाल्यार थंय येते आसा कोळी. खंय येते आगे तो खंय घेवन दी खंय वेग्गी मोरा ना हो. मार्ग मध्ये रावन आतां तुका लागाड काडूंक मिटींग करचें आतां. तुका लागाड काडूंक न्ही रे. मार्ग मध्ये नासतना आनी कितें तुज्या हार्द्यार मिटींग करचें रे न्ही रे. कोणाची बायल धांवल्या, कोणाची बायल धांवल्या रे, कोणाची बायल धांवल्या. बायल धांवल्या. कोणाची बायल धांवल्या. केन्ना धांवल्या, कित्याक धांवल्या, कशी धांवल्या सायबा. वो करता पळय सायबा. न्हय रे तुवें मुरे पयर सांगलें मायकलाची बायल जॉयलेट आयतारा धांवल्या म्हणून. न्ही रे. आनी तुवें सांगलें म्हाका रोशनाची बायल जोविटापूर कुळारा धांवला म्हणून. ओय, हांवें काय पोटी मारूं ना. आसलें बरें सांगलां. कितें म्हणे. मारे राव सायबा, मायकल, आमच्या समुदाया दिसाक तयार जावन पोरो केळा स्पर्धा आसा केल्लो गे ना. आसले तांत बायलो जर येस आसलो मग आसलो तांत तुजी बायल टॉयलेट धांवले गे ना. धांवला सायबा. काल जालें तांचो आतां. हांवें तें वचून रोशना सांगलें. आतां ते ताका समजना जाल्यार हांव कितें करूं. न्हय रे अळे म्हजी बायल रेसाकी येवना रेसान ती धांवना खंय येना आनी म्हजी बायल धांवला म्हूण काल सांगलें रे ताच्या लागीं. तेंच तुजी बायल कुळारा गेला गे ना. कुळारा 2 दिसांक म्हूण गेल्ले पूण धांवला म्हूण काल सायब रे. तें पुरा म्हाका गुत्तना रोशना. हांव पोर चलोवन वेतना तुजी बायल धांवन येताले. हांवें विचारलें ओय गो जोविटा खंय धांवताय गे म्हणून. ताका ते म्हणालें आले अनिला म्हाका कुळारा वचूंक आसा. तुजे लागीं उलोवन रावन बसल्यार बस चुकता म्हणल्यार धांवलेंत. आतां तें वचून म्हाका मुखार वतना मायकल मेळ्ळो. हांवें मायकला सांगलें अरे रे ते जोविटा धांवले म्हणून बसा कुळारा धांवले म्हणून. ते ताका समजून हांव कितें करूं. ಎಂತ झालं न्ही रे. तुजी पुरा अशींच रे कामां. ते रेन्नी कशें स्वस्ता घे तुका. देव आयकला गोत सायबा. न्ही रे. अळे तुवें आसा पळय त्या समुदाय समितीच्या मिटिंगात जक्के उलयतना हांवें चिंतलें कोणाक म्हणी हें फिटींग दवरताय म्हणून. वचून वचून आमकांत दवरलें तुवें. अळे ही खबर आतां आमकां दोगांक कळयल्यान जालें सायबा. आनी खंय त्या स्टीवन कोलासो कळल्यार जालें. त्या उडपी टायम्सांत मायकल रोशन हेंडती नापत्ते म्हणून व्हडलें करून घालता. आनी आसल्या पुरो ग्रुपांत मायकलाची आनी रोशनाची बायल धांवलां आनी तुमी रोशन आनी मायकला बसत मागा म्हणून घालूंक आसा सायबा. तुका खंय तकली समाय रे. तूं अशेंच करशी जाल्यार आसा पळय कोणा कडेन आनी मार खाताय पळय एक दीस. आतां तशे लोक म्हाका मारतना तुमी दोग जाण नान गे सायबा बॉडीगार्ड म्हाका. यार यार बरं सोडा सायबा. भायर कले गरम आसा गुत्ते इल्ले थंड बियर मारया या या. राव बियर मारूंक थंय आनी 4 कार्यक्रम आसा स्टँड म्हण ते आसा जेवंक वेळा. कितें अरे पात्रपा काय कळना या या. तुमच्या बायलांक एक हाच्या मुखार धांवोंक सांगा नाका जायत.